PCCन एक रेझोल्युशन घेतिल्ले 17 डिसेंबर 2022 की गोंय राज्यान आमचे ऑर्गनायझेशन वायज आमचे 2 डिस्ट्रिक्ट आशिल्ले नॉर्थ आनी साउथ प्रायमा फेसी आमचे ते 4 डिस्ट्रिक्टाचे प्रपोजल हे AICCन मान्य करून घेतिल्ले आसा. सो काँग्रेस पार्टीचे ऑर्गनायझेशनाच्या दृश्टीन गोंयान आतां 4 डिस्ट्रिक्ट आसतले. काँग्रेस पार्टीच्या गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटीच्या ऑर्गनायझेशनान ही आमी एक मोठी रिस्ट्रक्चरींग केल्ली आसा. 2 डिस्ट्रिक्ट आशिल्ले ते आमी आतां 4 केल्यात, सो दॅट डिसेंट्रलायझेशन ऑफ वर्क, डिसेंट्रलायझेशन ऑफ पावर जावचो ह्या दृश्टीन आमी ते केल्ले आसा. हाच एक काँग्रेसीचेर एक आरोप येता की आमी बॅकडोर एंट्री घेता, लास्ट मोमेंटाक हाडटा, तिकीट दिता. सो आय वूड लायक टू अपील थ्रू युअर चॅनल की जे कोण 2027 जर तर एस्पिरंट म्हणून आपल्याक जर पळयता, आमचे कार्यकर्ते आसतले, आमचे लिडर्स आसतले, आमचे ग्रासरूट लेवल वर्कर आसतले, सो म्हाका दिसता तांणी आतांच्यानूच आमकां अप्रोच करचे, आमचे जे फॉर्म आसा ते फॉर्म भरचे. म्हाका दिसता आमचे सेंट्रल लिडरशीप, आमचे लिडर श्री राहुल गांधीन सुद्दां हें क्लियर केल्लें आसा की डिफेक्टर जे आसा हांकां एंट्री म्हणटा ती ना. डिफेक्टर ज्यांनी पार्टी कडेन विश्वासघात केलो असल्या लोकांक देर इज नो एंट्री. सो आय थिंक दॅट आय वूड लायक टू मेक इट व्हेरी क्लियर.